नमस्कार, हांव शाबुनी कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दितां. मातयेच्या प्रश्नाचेर कशी वाट काडूंक फुडें वचप हाचेर हावस कमिटीच्या विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी साबार सुचोवण्यो केल्यो. कर्नाटकाक मायदेचें उदक वळपाचो निर्णय गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान मानून घेतलो म्हूण गृहमंत्री अमित शाहान उलोवप केलां. ताका लागून मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक हावस कमिटी मुखार उबो करपाचो अशी एका विरोधी पक्षाच्या वांगड्यांनी सुचोवणी केली. ह्या विशयाचेर वाट काडून तो सुटावो करूंक हेरूय आमदारांनी आपणाच्यो सुचोवण्यो दिल्यो. फुडें आयकात. We want to assess what is really the groundwork which has been done. We will look at the parameters which has so far it has been laid out in the courts before, what is before the Supreme Court, and I also want to see what is the legal this thing which has been done so far. So I think that we will look at it positively. Let us see how we can give a helping hand to the government, because as I said before, this is not a fight between you and me or anyone. It is a fight for survival of Goa, and I think we will put our efforts together. If there is some shortfall, I will tell them. If there is something which they need to do better, I will tell them. If they have done sufficient work, I will compliment them. But I will not mislead for the sake of saying or just for getting some clapping. I don't want it. I want that we should win. And the House Committee summoned the Chief Minister of Goa, who the Honorable Home Minister of India has said was taken into confidence before the DPR was given approval. So if the House Committee does not summon the Chief Minister of Goa, then this House Committee is time pass. So there are various all these issues I will raise. Okay. Limit and committee meeting is by. No. Committee meeting and time limit. Everything has to be in time frame. When are we going to file? There is also an option that we have to file a PIL. So if we bring the advisory committee on board and we discuss with all these people, we can also file a PIL. Like PIL file karbaji separate. So that parallel we can see if we can file a PIL. What are the legal implications of filing a PIL? And एक आठ PIL घालपाक जाता. So that finally the whole thing is that we have to win this battle against the neighboring state, and we have to protect our environment. We have to protect our tiger reserve. The corridor, if you see in the past track record, I am almost 800 tigers have been spotted over the last so many years in that corridor, the entire corridor of Karnataka, Maharashtra, Akkya corridor. And I think if I am right, around 4 or 5 tigers have been spotted in our area. आमकां सगळ्यांत चड सत्तरीन आमकांच लागता. If it enters North Goa, it enters from Surla, from our सत्तरींतल्यान एंटर जाता म्हादय from North Goa. So सगळ्यान जास्त अफेक्ट जातले आमकां. आमची सँच्युरी म्हादय सँच्युरी आमच्याच मतदारसंघान आसा. सो सगळ्यान अफेक्ट जातले आमकां. सो कोणाक चिंता करपाची गरज, सगळ्यान अफेक्ट जाल्यार आमकां अफेक्ट जातले. सो एंड दीस इश्यू इज फॉर एंटायर गोवा. So we are all in it together, and we will see that we are united to fight this together. स्टडी केल्ली आसा. आमी आज फक्त चेअरमॅना कडेन विचारले आमचो फुडलो प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसतलो. सुप्रीम कोर्टान आमी बेगीन डेट मारलेली, ताच्या खातीर ती केन्ना डेट आसतली कळ्ळें. आनी आमी टॅक्निकल गोश्टी जे बाबी जे एजीन प्रेजेंट केल्ले ताच्या बद्दल आमी डिटेलान सगळें विचारले फुडले कोर्स ऑफ एक्शन. पोरण्या गोंया कायद्या आड बांदवल्या बंगल्याची बांदावळ मोडून उडोवपाची सुचोवणी कोर्टान भायर मारली. आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाच्या फाटल्या वर्सा ऑगस्टाचे 22 सेंट कॅजिटन इगोजेशी कायद्या आड बांदलोली बांदावळ काडून उडोवची म्हूण एडिशनल डायरेक्टर जनरलान हुकूम दिलोलो. पूण मंगळारा दीस गोंयांत आसलेल्या मुंबयच्या कोर्टान ती हुकूम भायर मारली. ती हुकूम स्वाभावीक नितीच्या प्रिंसिपला आड आसा अशें कोर्टान सांगलें. हे विशीं एक्टिविस्टांचें सांगणें आयकात. It's very saddening, Sarki. It's very painful that how the courts are just either delaying or finding loopholes in technicalities to let the illegal bungalow to continue to be there. But how long will this go on? And today I heard that the High Court has quashed the judgment given by the Assistant Director General for Archaeological Survey of India with respect to that old Goa structure which is known and proved have to be
illegal by all documentation, by all processes, by all natural justifications म्हणटा ते. But yet the courts are trying to find the smallest loopholes to let the structure continue over there. Squashing the order of the Supreme Court in directing director of ASI ताणी ऑर्डर काडिल्ली की ते इल्लिगल स्ट्रक्चर जे वर्ल्ड हेरिटेज सायटान आसा तें डिमॉलिश जावपाचें म्हणून ते ऑर्डर स्क्वॉश केल्ली आसा हायकोर्टान. एंड आय फील दीस इज आय डोंट अंडरस्टँड दीस इज टोटली शॉकिंग. सो आमी हेरिटेज वाचोवपाक सोदता काय कोणाक वाचोवपाक सोदता. एंड वॉट इज दीस कंपल्शन ऑन द पार्ट ऑफ द हाय कोर्ट टू पास दीस ऑर्डर रिवोकिंग द ऑर्डर ऑफ द आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया विच कॉल्ड फॉर डिमोलिशन in August 2022. This is totally shocking. आमी इतले एजिटेट करत आसा थंय लोकांचे फूल पिपल्स मुवमेंट आशिल्लो तो तें स्ट्रक्चर इल्लिगल. कारण युनेस्कोचे लिस्टेड वर्ल्ड हेरिटेज सायटान 1 किलोमिटरच्या फुडें सुद्दां कांय स्ट्रक्चर जावपाक जायना. This is within the buffer zone. This is violating all heritage norms, buffer zone, violating UNESCO's rules of world heritage, plus it is violating ASI rules pertaining to the state and pertaining to the center archaeological survey of India. That site is under archaeological survey of India, which is the central body. So हे सगळे वायलेट करून फर्स्ट ऑफ ऑल तांकां तेन्नाच्या TCP डिपार्टमेंटान इलिगली सगळी परमिशनां तांकां मेळिल्लीं बिकॉज देर वॉज अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल क्लाउड द पर्सन वॉज एन्जॉयींग, दॅट पर्सन वॉज एन्जॉयींग. So now this is more shocking where the High Court is squashing the order given by Supreme Court in the light of the direction of Director of Archaeological Survey of India. Clinton D'Souza, Prasad Polji for Herald TV. सेव्ह म्हादय सेव्ह गोवा हाच्या डेलिगेशनान बुधवारा दीस राजभवनाचेर वचून गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायाची भेट घेतली. म्हादयच्या विशयान ताणें मोदी पडचें असो ते भेटीचो हेतू आसलो. म्हादयचो विशय गोंयकारांच्या फायद्याक जाता तशे तरेन हो प्रश्न सुटावो जावंक वाट काडची म्हूण डेलिगेशनान राज्यपालाक विनंती केली. म्हादयचें उदक ओडूंक DPRक परवानगी दिलोली ती फाटीं घेवची म्हूण ओपिनियन पोलाच्या दिसा हजारांनी लोकांन एकमतान पास केलोलो आनी निशाणी केलोलो थाराव आनी मेमोरंडम डेलिगेशनान राज्यपालाक भेटयलो. संपूर्ण 16 जानेवारीक जी आमी रिझोल्युशन घेतिल्ली ती रिझोल्युशनां आमी हांगा गव्हर्नराचे थ्रू राष्ट्रपतीक धाडपा खातीर तांचे मारे आयिल्ले आनी ती आमी आज ताका हँड ओवर केलात. त्याच बरोबर ताचे कडेन म्हादयच्या विशयाचेर आमी डिटेल चर्चा केला की गोंयच्या सरकारान कितें करपा जाय, केंद्र सरकारान कितें करपा जाय आनी खंय खंय इंटरव्हीन जावपा जाय तें. मेनली आमी सांगले ताका की आमकां दिसता की गोंय सरकार जितली जाय तितली गजाली करना ह्या विशया भितर. लायक चॅलेंजींग द अवॉर्ड, चॅलेंजींग द DPRक चॅलेंज करपाचें अजून पर्यंत सरकारा कडच्यान जावना. सो आमी सांगले ताका यू इम्प्रेस अपॉन बिकॉज कितें जाता की तुमी विरोधी, तुमी आपल्या येना म्हणटकीर तो ताजेर लक्ष दिना. पूण जेन्ना 10,000 लोक साखळी भितर जमता आनी एक आवाज उठयता संपूर्ण गोंयच्यान येवन तेन्ना तांकां कितें कन्सर्न आसा म्हण ते आयला न्ही लोक. आनी हे लोक कोणे बसी भरून हाडिल्ले न्ही, हे लोक स्वताच्या खर्चान थंय साखळी भितर आयिल्ले. आनी आमी सांगला की नाव द गव्हर्नर नीड्स टू गायड द गोवा गव्हर्नमेंट की हो विशय म्हादयचो विशय कशें मुखार व्हरपाचो. आमचे परीन आमी सांगला की म्हादय जर गेली जर जायत जाल्यार गोंयची लायफलायन गेली आनी तें गोंया खातीर खूब मारक जातलें आनी वी हॅव सॉट हीज इंटरव्हेन्शन. आयची मिटींग सारकी गव्हर्नरा कडेन इम्पॉर्टंट आशिल्ली. आमी ताका एक्सप्लेन केलें की कशें गोंय अफेक्ट जातलें म्हादय ना जाल्यार. इट्स अ इम्पॉर्टंट रिवर म्हणून आमची लायफलायन म्हणून आनी ही शूड प्रिवेल अपॉन द गोवा गव्हर्नमेंट. ही शूड सी म्हणजे ताका आमी इंटरव्हीन कर म्हणून सांगलें आनी आमच्या तर्फे एज अ वॉयस पीपल ऑफ गोवा तर्फे तुमी दे शूड प्रिवेल, ही शूड प्रिवेल अपॉन गोवा गव्हर्नमेंट अँड इट शूड गो फर्दर टू द सेंटर. Governor's intervention we have seeked and asked him to bring about a solution in favor of Goa. कित्याक आमी सांगले ताका आमची स्मॉल स्टेट आनी म्हादय पगार आमचे जायना. सो आज आमी मेळ्ळे ताका अंडर द बॅनर ऑफ सेव गोवा, सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट. गव्हर्नराच्या मतीन ते एक आशिल्लें की हो मुवमेंट जो आहा तो गोळेक पॉलिटिकल पार्टींनी उस्कायल्लो काय असो म्हूण ताणें रेस्पेतान मानून घेतले. मागीर आमी ताका पटून दिला की हो मुवमेंट खऱ्यानूच गोंयच्या लोकांचो
आनी हो आखोच मुवमेंट गोंयच्या लोकांच्या खातीर. सो गोवा एट लार्ज आनी पुराय गोवाच्या खातीर आमी लढटात हे तेज्या मनांत घालून दिलां आनी तीच वस्त तो फुडें सरकाराक पावयतलो. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. राजकारण्या सयत एकसारक्या मोनाची नागरिकां म्हापशेचे तार नदीशी एकठांय जावन म्हादयचें उदक ओडूंक सोदतात ताचेर सिंबॉलीक रितीन निशेध मारलो. ह्या वेळार तांणी सगळ्या लोकांक भायर सरून निशेधान भाग घेवंक सांगलें. कर्नाटका म्हादयचें उदक ओडूंक सोदतात ताचे आड लोकांन मारलेलो निशेध आनी निशेधाचे नारे बरेच गाजले. म्हादय सांबाळपाची जागृताय करप होवूय ह्या निशेधाचो हेतू आसलो. Slogans like Soche Nare Soche Na Chiklia Begar were resonated as they held protest demonstrations against the diversion of River Madai by Karnataka and great awareness on protecting Madai at the protest held in Mapsa. बाकीचे सगळे जे फेस्टिवल जाता दुर्गा माता जरा सरस्वती माता हांगा विसर्जन जाता आयज तेची परिस्थिती कितें जाल्या हे लोकांक कडेन दाखोवपाक आमी आयज अवेरनेस प्रोटेस्ट मारलो, पिसफूल प्रोटेस्ट मारलो. कारण त्या नदी कडेन जशें पळयता की इतली घाण जाल्या ते सरकार ते पळोवंक शकना, हेचेर लक्ष दिवंक शकना. आनी जर म्हादय नदी जर डायवर्ट जाली जाल्यार फुडें कितें जातलें हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. कारण हो जो म्हादयचो संगम आसा तो पूर्ण गोंयाक आसा आनी आमच्या तितूनसून म्हादयच्या हितूनसून म्हाका दिसता आमचे झरे नदी कितले पक्षी हे जीव जंतू हे करतात. पण त्याच्या उपरांत व्हडलो प्रश्न येतलो तो लोकांचो. आतांच जर म्हाका दिसता उदकाक लोक रडटात, फुडें कितें जातलें तें खबर ना. आंदोलन हांगा जालां हें हाज्या खातीर जालां की खुबश्या जाणांक आमी दाखोवंक सोदता की जर म्हादयचें उदक डायवर्ट केलें जाल्यार जी समुद्राची खारसाण आसा, जें खार उदक समुद्राचें आसा तें सह्याद्री मेरेन पावतलें, वेस्टर्न घाटा मेरेन पावतलें आनी थंयची बायोडायवर्सिटी जी आसा ती बायोडायवर्सिटी थंय सोंपतली. थंय पक्षी, जीव, जंतू सगळे थंय मरतले आनी जेन्ना तांची नासाडी जातली ताज्या उपरांत मनीस म्हणून जो आसा मनीसूय थंय सोंपतलो आनी गोंय जें आसा तें फुडें जागतीक नकाशा वयल्यान ना जातलें. आनी ताज्या खातीर आज जर हांगा पळय तारीची नदी जाल्यार हांगाय जें उदक आसा ताजो इफेक्ट कळटा. हें उदक खंय तरी कमी जाल्लें आसा पयलीं परस आनी जें वयलें व्हाळाचें उदक आसा तें थंय मिश्रीत जाता आनी ताज्या खातीर हांगा हें पोल्युशन तार नदीन जाल्लें आसा. प्रकाश कडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. आपणाच्या घरांत 15 वर्सां रावन शेवटी त्याच घरांत आपूण शिरकून उरली फ्रेंच एक्ट्रेस मेरियन बॉर्गोन तें घर सोडून आतां ती नीतमेळू पर्यान एका हॉटेलांत रावता. तें घर आदीं आपणाच्या ताब्यांत दवरूंक ती त्या घराची दोनी जावं तिका जे फायदे भोगूंक मेळटाले ते आतां परत एक पावट तिका मेळटले वो ना हें सगळें कोट कोत्तलो ते नितीचेर आदारून आसा. Borgo, who is a well-known French actor living in Goa for close to 2 decades, is one of the better-known foreign settlers in Goa and an active invitee on the Indian film circuit and a member of the jury in several film festivals. However, as the attention of all has been diverted to the civil suit, there is absolute silence on the criminal complaint of Marianne Borgo filed before the Kalangut police on January 24th, that her iPad, jewelry, papers and other valuable goods were stolen during what she called was a siege and takeover of her house by hired goons. The act of electricity and water being denied to her and eventually even cooking gas for cooking of someone who lived in that house peacefully during the lifetime of the original owner, Francisco de Souza. Marianne, in desperation, even reached out to Chief Minister Pramod Sawant asking him to direct the police to rescue her, but to no avail. The Human Rights Commission Law Division also directed SB not to initiate appropriate action within 8 weeks, acting on the complaint filed by Avinash Tavares stating that some people are trying to grab Borgo's property and have illegally restrained her in her house, and the bouncers are not letting anyone meet her nor letting her leave the house. At the end of the day, what lies in the courts will be decided and has to be accepted. But a greater need is for Goa to redeem itself from the international condemnation that it has got for failing to protect a 75-year-old French national from the torture, threat, and great mental distress, with the state simply looking the other way. This is borne out both in Marianne's complaints and the statements, as well as in letters written by other French nationals
to the French embassy, appealing to help to rescue Marianne and to take her to a safe place. Clinton D'Souza for Herald TV. जमनी पोंदा कशेय केबल घालपाचो वावर चलयला देखून मांद्रेच्या लोकांक खुबशा अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. रस्त्याचेर जावपी दुल्ल्याक लागून मांद्रे दुल्ल्याचें प्रदूषण जाता आनी ताचो वांकडो परिणाम जाणट्या आनी नेण्ट्याच्या भलायकेचेर जाता. ह्या मतदारसंघांत उदकाचें उणेपण आसा आनी खावंक पिवंक आनी नितळसाण सांबाळूंक फावो तें उदक मेळ्ळो ना जावंक हांगाचो लोक उदक मेळोवंक कश्टावता. आपणाचे हे परिस्थितीचेर मोन घालूंक विचार करूंक हांगाच्या लोकांक आमदाराक परतूय सुचयलां. फाटल्या दिसांनी हे लायटीचे केबलाक लागून रस्तो खणला. फाटल्या दिसांनी आमचे जीत आमदार आमचो लोकल आमदार जीत आरोलकर ताका सांगलेले बाबा रस्त्याचे बेगीन काम कर म्हणून. आतां रस्तो खणान दवरला, सगळे पॅक करून दवरला आनी लोक धुल्ले खाता. हे धुल्ल्यांनी लोक सगळे सकाळचे बाबडे भुरगे इस्कॉलाक वयतात ते सीक पडटा धुल्ल्यांनी. आजून खंय आहा तो आमदार आमचो खंय आहा? लोक आतां उदकांनी मरता, उदकाक लागून मरता आनी तूं रावता बंगल्यांनी. उदकाक लागून मोरचे आसव्या मांद्र्या मोरच्या सामकेच हालत जाल्या उदकाची. खंय पावयले उदीक तूं? खंय सप्लाय केले उदीक तूं हांगर येवन तुका हाडलेलो लोकांनी आमकां बीजेपी फाटसून नाचपाक हाडूंक नासलो. लोकांनी हाडलेलो लोकांची सेवा करपाक तुका हाडलेलो. तूं आतां वयर वयताय बीजेपीन वयताय, हेतून वयताय सेटिंगे करूंक वयताय, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटाय. आतां कार्निवल करून तूं मिटिंगे घेताय. ऑफिसरांक कलेक्टरांक मामलेदारांक कित्याक घेवन मिटिंगे घेताय? तांकां कामां ना ऑफिसांनी? तुजे पासून नाचपाय तांच्यांनी. हे लोकांचे तूं सॉल्व कर मरे प्रॉब्लेम. कार्निवलान लोकांक फायदो आहा? हे उदीक ना ते पळय मरे. तूं बंगल्यांनी रावताय, तुका काय पडलेलें ना, फरक पडलें ना. हांगा मांद्र्यान येवन मातसो भोंव आनी पळय लोकांचे कशे हाल जाला ते. कार्निवल केलो, कार्निवल कितें करताय? तुका फोन कितें मेळटलो म्हणून? लोक हांगा रस्त्यार मारता, उपाशी मारता मरे. लोकांक न्हांक मेळना उदकाचें मरे. इलेक्शना टायमार तूं 2 दीस घातले टँकर धाडले कोणाक सगळ्यांक धाडले टँकर. आतां खंय आय तूं? तोंड कितें दाखयनाय? इलेक्शनाक जिखून येयलेल्याक तूं कोणाक मिटींग घेतलाय? आतां कार्निवल लागून मिटींग घेताय, सगळ्या ऑफिसांक लागीं करून भोंवताय. लोकांचे कोण सॉल्व करतलो प्रॉब्लेम? तुका आसलेलो लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक. तूं हे सेटिंगे काडून भोंवताय बीजेपी फाटसून. लोकांचे बेगीन आतां पावस येवच्या पयलीं बेगीन आमी सांगता तुमकां जीत आरोलकर बाबा तुका सांगता जे पावस येवच्या पयलीं हो रस्तो कंप्लीट करून घेव. चोपड्या पळय ते चोपड्या थंय वयता थंय लोक आपणान मरता, मरना, हात पाय मोडटा लोकांचे. ट्युरिस्ट पडटा ते पडटा, आमचे लोकलूय पडटा. रस्तो सारको ना, रस्तो कर मरे सारको. मागीर ते कार्निवल कोणाचें पोट भरचें ना. कार्निवल करून तुजें पोट भरतले. आमच्या लोकांचे पोट भरचें ना. लोकांचे उदकांची सोय कर पयलीं आनी मागीर ते ऑफिसरांक बी थंय घेवन भोंवताय न्हू ते मागीर भोंव. मकबूल मालगीमनी for Herald TV. दायजाची देवळां, दुकानां आनी पुर्तुगेज काळांतलीं घरां सांबाळूंक सरकारान बायपास बांदचो म्हूण सांगून तिसवाडी तालुक्यांतल्या बोमा आनी खोर्ले गांवांतल्या लोकांक नॅशनल हायवे 4A विशयांत आपणाची मागणी परतूय वयर काडूंक दवरली. गांवचो इबाड करिनासतना गांवचे भायले शिमे वाटेन सारको बायपास बांदपाचो सरकारान विचार करचो म्हूण दोनूय गांवच्या लोकांक विनवती केल्या. जेन्ना एक्विशन ऑफिसान गेलो हांव तेणें सांगलें म्हाका 2 म्हयने लागतले मशीन सारकें करपाक म्हणून. आमी येयले घरा कडेन. आमी म्हटलें कितें आमी येता ते सगळे डॉक्युमेंट आमी व्हरता, आमी झेरॉक्स मारून हाडटा, ते तुमकां दिता परते आनी मागीर आमकां दिया. कित्याक आमकांय फुडलो प्रोसेस करूंक जाय. अशेंच काय काडून तुमकां आमी उडयचे ना. आमचे कश्टाचे ते घरां हे गाडे सगळे तुमी जे वक्तव्य करता पळय एका रातीन वयर काडलेले, एका रातीन बांदलेले इलिगल घरां. 65 पोर्तुगेज लिबरेशन जावच्या पयलींची जे घरां उबी आसा, गाडे उबी आसा ते तुमी सहज आयज म्हणटा कितें इलिगल म्हणून. जर तर तुमकां ते नीस मारपाचे आसले, सविस्तर प्रोसेस पयलीं कंप्लीट जावंक जाय आसलो आनी मागीर नीस मारूंक येयले. आज तुमच्या समोर येवपाचें कारण हेच आसा आमकां. जे कितें सविस्तर आनी कितें आसा तें हांव मागीर तुमकां डिटेलीन दिता. तेच्या पयलीं आयज जे मनीस थंय आसले सगळे कामाक वयता न्हू, सगळे थंय नासले. ही बायलां आसता कोणी आसता ती काय तांकां विचारूंक शकना. आनी तांकां लिगल आमी विचारलें तुमचे कडेन गॅझेट एक्विजिशन गॅझेट आसा काय म्हणून. तांकां सांगून दवरलेलें आमी गॅझेट विचारा म्हणून. ते गॅझेट तेंचे कडेन ना. हाडटा आनी खंयचो प्लॅन दाखयता. एक हांव दाखयता म्हाजे कडेन प्लॅन आसा. आयज असो इन्सिडंट घडलो की काल जे मनीस येयल्ले सर्वे करपाक लागून आनी नीस घालपाक लागून काल तेंचे कडेन आमी उलयले की बाबा आमचेर हेंचे सबांशण चालू आसा तेन्ना तुमी हें स्टॉप करचें. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले. आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले.
त्या भयान आमी मातशें रावले की तेंचे कडेन विचारलें की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले पूण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा हांगासर, एक्विजिशन जाल्लें आसा, फाल्यां आमी कितें करपाचें? आयज आमकां हांगासर वाली कोणूच ना अशें दिसून येता आनी कितें सांगपाचें कांयच कळना की रस्तो खंयच्यान वयतलो ह्या अजून पर्यंत आमच्या भोवच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओव्हर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचे ना म्हणटा, आमचे देवळां वयचे ना म्हणटा. तुमी करपाक सोदता तरी कितें? आयज कांयच कळना. आमचें एकूच मागणें आसा की तुमी आमच्या गांवांत येयात, आमकां सारकें सविस्तर सांगात बाबा हें अशें अशें जातलें. इस्कॉलांतल्या शिकप्यांची सुरक्षा नदरे मुखार दवरून गोवा स्टेट कमिशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चायल्ड रायट्साचो मुखेली पिटर बॉर्जस हाणें फोंडेचो मातलदार विनोद दलाल, PTA चेअरमॅन सूरज गरदार, फोंडेचो पुलिसांचो पोंगोड आनी पंचायतीच्या सेक्रेटरान OPA कांदेपार जंक्शनाचें पळोवप आनी ताचेर भासाभास केली. MIBK इस्कॉलाच्या शिकप्यांक इस्कॉल सुटून घरा वेताना बशीक रावपाच्या जाग्यार आसरो ना जावन तांकां खूब अडचण जाता. गरमेच्या दिसांनी तांकां वतांत आनी पावसाच्या काळार पावसांत उबें रावचें पडटा. इस्कॉल सुटून घरा वेताना येरादारीचें येवप वचप वाडलोलें आसा देखून ह्या शिकपी भुरग्यांक जिवाक धोपको आसा. देखून हांगाच्या लोकांक बशीक रावपाच्या जाग्यार तकले वयर आसरो घालचो म्हूण मागलां. The joint inspection was scheduled here basically after noticing a lot of casualties and there were a lot of safety and security for the students studying here. So the joint inspection was basically to understand how we can resolve. There seems to be some hurdles in removing the obstacles which are there here, which again compromises on the safety of the students studying here. So we arrived at some joint inspections again led by the deputy collector, and the secretary of the village panchayat here also will revert to the commission on some of the aspects which are brought to his attention. There are few recommendations which I already expressed just now, so we'll see how that works out first and then we'll chart further course of action. स्वता इन्स्पेक्शनाक गेल्लो आनी हांवें ताका सगळे ज्यो आसा म्हणजे रिस्क फॅक्टर आसा भुरग्यांक ते दाखयले. दुसरें जो एंट्री रोड आसा वागुर्मे सायड MIBK वयता थंय एंट्री रोडाचेर थोडें इनकम्प्लीट काम उरलां आनी थोडे हे आसा हेज्यो स्लॅबी बीन थोडे पडलेले आसा, मातशें रफ वर्क आसा. ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिवचें अशी रिक्वेस्ट केल्या. कित्याक थंय जर तो रोड क्लियर केलो, आज बुर्डेर इंडस्ट्रियल झोन जाल्लो आसा, जाका लागून व्हडले व्हडले कंटेनर त्या रोडांतल्यान वयता आनी भुरग्यांच्या लायफाक रिस्क आसा. जर तो क्लियर करून स्लॅबी बीन जे फुकले रस्त्यार पडलेले आसा तो क्लियर करून जर थंय एक रोड वायडनींग केलो जाल्यार भुरग्यांची सेफ्टी जातली. हें ध्यानान दवरून हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी चेअरपर्सनान सांगलेलें आसा की आपूण ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक फॉरवर्ड करता आनी तो रोड क्लियर करून घेता. हांगासर जवळ जवळ हे सायडीच्यान 150 ते 200 भुरगीं आसता. दनपारच्या एका सुट्टेल्या टायमार येवपाकूच तशीच आसता. पूण हांगा असो रिस्क फॅक्टर जाल्लो आसा कितें हांगा मेन म्हणजे तो फ्लायओव्हर एक इनकम्प्लीट आशिल्लो आसा आनी त्या टायम आसा तो पीक टायम आसा. म्हणजे सगळ्यांकूच कितें आसा कामाक वचपाचें आसा, खंयची भुरगीं येवपाचीं आसता आनी हांगा कंजेस्टेड जाल्लें आसा. फाटीं आमचे भुरगे स्कुलाचे एक्सिडेंट जालो आनी हांगा मोर ओनली अल्टरनेटिव्ह एक्सिडेंट जायत आसता. ताका लागून सरकारा कडेन मागता हो इशू आसा पळय न्ही तो बेगीन हें करता. कारण प्रत्येक पालकाक दिसता की आपली जीं भुरगीं इस्कॉलांक वयता ती इस्कॉल सुटल्या नंतर घरा कडेन सुखरूप कशी पावतली हेजेर पालकाचें हें आसा. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. बुधवारा दीस हजारांनी लोकांन पाद्री क्लिफ्टन फेर्नांडीसाच्या मरणाक हाजीर जावन तांकां दुखाचो आदोस केलो. पाद्री क्लिफ्टन फेर्नांडीस जो रायचे बोर सायबिणीचे इगोर्जेंत कूर आसलो ताचे मरणाचे मीस कुंकोळे पांजळकोणे पियेदाद सायबिणीच्या कोपेलांत जालें. हे मिसाक आर्च बिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेर्रांव मुखेल यादनीक आसलो.
ताणें आपणाच्या उलोवप्यांत पाद्री क्लिफ्टनाच्या वावराची तुस्त केली आनी तो ल्हानविकायचो मनीस आसलो अशें सांगलें. तो तरणाट्यांक उजवाडाचो फोलेर आसलो आनी गोजेक सांपडलेल्या लोकांक मजत करूंक सदांच फुडें आसतालो अशें सांगलें. पाद्री क्लिफ्टन फेर्नांडीसाच्या मोन्नाच्या मिसाचे हे थोडे खीण. फादर क्लिफ्टनाक आमचो निमाणो आद्योस करूंक हांगासर एकठांय जाल्या. सगल्याहून संपूर्ण मागणें जे आमच्यान हे आमच्या याज्ञीक बाबा खातीर करूंक जातलें तें आमी आतांच बापाक भेटयलां. जेजूच्या मरणा पुनर्जिवनपणाचो गूट आमी समोरुंगला. होच गूट फादर क्लिफ्टनान निमाणी 20 वर्सां मुणयारी याज्ञीक कसो भोगतीन समोरुंगलो. जेजूच्या मरणा पुनर्जिवनपणाचो गूट समोरुंबून आमच्या मोगाच्या याज्ञीक बाबाक सासणाच्या जिविताची मोसरी आमी मागल्या. जरी तर बाबार्थान आमी जाणो आमच्या जिविताचें मोल देवा मुखार आमी ह्या संवसारान कितलीं जियेल्या कितलीं वर्सां जियेल्या हाचेर दवरलेलें ना. देवा मुखार आमच्या जिविताचें मोल आमचें जिवीत आमी कशें जियेल्या आनी आमी आयकलां निमाणी 20 वर्सां फादर क्लिफ्टन जेजू बऱ्या गोवळ्याचो विस्वाशी पाटलावदार कसो जियेलो. ताणें मोगान आपुरबायेन ज्या ज्या सुवातांचेर ताच्या वडिलांनी ताका पाठयलो थंय ताणें मोगान विस्वाशीपणान आपल्या शेळयांची सेवा चाकरी केली. ह्या विस्वाशी याज्ञिका खातीर आमी देवाक दिन वाचता. ताच्या मरणान आमकां सगल्यांक गोंयचे पबीत सभेक ह्यो पाद्री उणो जालो. ताच्या मरणान ताच्या बायक ताच्या भावाक ताचे भयणीक ताचे फामिलीक कितें भोगलां तें आमी जाणो. तांच्या दुखान आमचो सांगात आमी तांकां भासायता. हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गेच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनात आनी मैमे आमचे नेपे पवित्र सभेच्या आदोबाक सुरस्पोर मानून घेऊ. काकलूत सरा देवा क्लिफ्टन आमच्या याज्ञीक बाबा पासत भेटयलेलें हें तुज्या सेवकांचें बलिदान मानून घे. तुजे पवित्र सभेन ताणें हेंच बलिदान भक्तीन समर्पिल्लें. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूंक. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.